हॅलो एवरीवन, वेलकम बॅक टू माय चॅनल. सो आयज म्हाका कितें मेळटें चोय. आमगे सायडीनूच जाल्ली आनी जालें चोवपा वयता हांव. मागीर दाखयत तुमकां आमी कितें कोन्न कोताय. ते सिंपल कोताय आमी मशरूम. मागीर दाखयत तुमकां. आनी कांय मशरूम मेळ्ळें म्हाका. फाल मेळ्ळ्या हांव तुमकां काडपा पयलीं दाखयतलें. आयज हांवें ऑलरेडी काडली. फाल आनी मेळ जाल्यार हांव दाखयत तुमकां. ही मशरूम हांवें वॉश केले आनी फायनली चॉप्ड ऑनियन, कोकोनट, जिरा, सॉल्ट, ड्राय चिलीज आनी सोलां, कोकम. आतां हांव तुमकां दाखयता कितें करून करपा तें. आतां एक पॅनाक घेयला ऑयल. कोकोनट ऑयल घेयल्यार बरो लागता. मोको ना सो हांवें दुसरें तेल यूज केला आनी एड केला जिरा, सोलां आनी रेड चिलीज. मागीर ऍड केला चॉप्ड ऑनियन आनी हो गोल्डन ब्रावन जावं पासून बरो भाजपाचो. सो आतां हांव ऍड करता कोकोनट आनी सॉल्ट. मग हे बरें भाजून जालें. आतां तितून ऍड करता मशरूम्स. सो हे मशरूम कट केले. सो कट करून जायती जाली. आतां हांव ती ऍड करता तितून. आनी आतां ऍड केला 2 कप्स वॉटर आनी शिजपा दवरपाचे. आनी आतां कूक जावं पासून दवरपाचे. सो आतां मगे मशरूम रेडी. सो आयज आमगे मेनू हा प्रॉन्स रवा फ्राय, मशरूम, रायस एंड करी. ओके, सो व्हिडिओ हिंगा एंड कोता. तुमगे व्हिडिओ लायक जाला जाल्यार लायक कोराय, शेअर कोराय आनी मगे चॅनला सबस्क्राईब कोराय. ओके, थँक यू. बाय बाय. से बाय राजा. बाय.